म्हज्या भयणीन भावनू एकूच विचार आमच्या मनांत दवरया म्हणजे देव सगल्यांक आपणायता कोणाक भायर येना ल्हान व्हड सगल्यांक कित्याक आमी सगळीं ताची भुरगीं तर आमी जेजू बरोबर जितली आमचें जिवीत सादता तेन्ना आमी ताचे भाशेन सगल्या जाणांक आपयतल्या चड करून दुबळ्यांक गरिबांक तांकां आनी तांकां आमी सदांच पावोंक जाय तर हे मनांत दवरया दुसरें म्हणजे देव आमकां सगल्यांक निवडटा आपल्या एकोठान मोगांत रावंक तर आमी सदांच ताच्या एकोठान रावया मार्टीन दे पोरेस ताचो पाय व्हडलो श्रीमंत स्पान्यांतो ताची माय एक सादी बायल आसलेली आफ्रिकेची ती पळय गुलाम आसलेली तिका सोडयल्ली आनी तिचे बरोबर ताणें आपलो समून जोडलो वो भुरगो जालो ताणें ताका सोडली गरिबायेन तो जियेतालो थंयसरल्या त्या लोकांक मागीर असल्या भुरग्यांक ते नाकारताले पूण देवान ताका खूब देणी दिल्ली म्हणजे मोयपास तांचे बरोबर जी आसलेली तांचो सगळ्यांचो तो परामर्श करतालो तो हें आसलेलो केंस कातरपी म्हणटूच असले तांकां खूब पाटी दुसरें दोतोराचें काम शिकयताले आनी तो हे भाशेन सगल्यांचो परामर्श करतालो तो डॉमिनिकन संस्थेन प्रवेश घेवंक गेलो ते ताका नाकारूंक लागले कांय नजो म्हणूंक लागलो हांव तुमचे बरोबर वावुरतलो इतलो तो वावुरतालो इतलो तो मागणें करतालो ताणें ताका आपणायलो आनी ब्रदर म्हणून ताका म्हणून तूं पत्करलो आनी हे भाशेन तो तांचे बरोबर वावरूंक लागलो पूण इतलो वावुरतालो इतलो मागण्यांत तो रावन वावुरतालो की ताका दुसऱ्यांची पातकां पर्यंत दिसताली दुसऱ्यांची आडकोळी कितें आहा ती ताका दिसताल्यो आनी जेजू ताचे सगळें ताका सुटावे दितालो ताका आनी एक देणें आसलेलें तो केन्नाच पेरू लिमा म्हणटा पळय थंयसरलो भायर सरोंकूच ना पूण खूब पाटी तो दुसऱ्या राष्ट्रांनी आसतालो दुसऱ्या गांवांनी आसतालो जपानाक चायनाक हे भाशेन दुसऱ्या जाग्यांचेर आनी ताका सगळें समजतालें थंयसर ती आसलेली तांची चिंतना पर्यंत ताका हांगसर कळटाली हे भाशेन ताका देणण्यांनी देवान बोल्लो मागीर पुरल्या उपरांत मेल्या उपरांत ताका पुरोवन 25 वर्सांनी ताका उक्ती केली ताणें ताचो फोंड तेन्ना ताची कूड आमच्या सायबा भाशेन तशीच आसलेली आनी ती तशीच आसा ती कुसोंक ना म्हणटच आमी पळयता कशे भाशेन देवान ही मिलाक ताच्या जिवितान केली पळय ती आमच्या जिवितान देव खूब मिलाग्री करता आमी ताका विस्वाशी रावया देव आमचे सवे आसा जाल्यार तो कितलो पावरफूल ताचे सवे आमी आमचें जिवीत मांडून दवरीत तर तो आमचे सवे सगळें करतलो हे मनांत धरून ह्या मिसान आतां आमी फुडें वचया आमचें जिवीत ह्या भेटवणीन भेटोवया आमेन.